दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। तुझ्या नावान सुम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या कमकाजान बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कदन्या घेवच्याक तुजें दैवीक वरदान सगळीं मनान आमकां तूं पोसताय उंड्या वायनान तुका सुदिताय जिविता कणान दादोस करताय तुजें थंय आमकां एकवटायताय तुज्या नांवान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या भेटोवच्या कामकाजान बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कर दया घेवच्याक तुजें दैवीक वरदान। मुखाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो तुमकां समेस्तांक बरो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक नव्यानाक सक्रामेंताच्या आराधनाक मागता। तुमची ते सावां तुमची इरादे घेवन ह्या पुंतळाक तुमी हांगासर आयल्यात। माध्यम मुखांतरी ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवन सांजुदो मुखांतर जेजूची कृपा सकत बेसांवां जोडूंक तुमी आशेतात। तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत म्हणटा आसतना एका मनाचें काळजाची जावन ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवया। एकामेकाच्या गरजां खातीर मागया सुमयाची गुणकरची सकत अनुभव करया। आनी ह्या मिसाचें बलिदान विशेष करून भेटयतात अर्गान ते सवा पासून मिस भेटयता फबी आनी जेस मेंडोन्सा दवाखातार अर्गा मिस दिता आयवन आनी अनिता डिसोसा मिलाग्रीस मंगळुरू अर्गा मिस दिता जो आनी मीरा सुवारीस 25 वर्सांच्या लग्ना जिविताचो उगडास काडून देवा अर्गां दितात जांबिया। हिप बोन फ्रॅक्चर आनी मल्टिपल ऑर्गन फेलियर तावन संपूर्ण गूण जावच्या ते सवा खातीर मिस दितात मायकल डिसोजा बेलतंगडी। 60 वर्सांचो जल्माचो दीस आचरण करच्या वखता देवाक अर्गां जावन भेटयता लीना आग्नेस डिसोजा USA। जे कोणा मागतान बशिल्ला तांचो उगडास काडून तांचे बसूत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमच्याय सवे आसूं। क्रिस्त तीन म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो रचना पैकी श्रेश्ठ रसन जावन आसा मनीस। देवान मनशाक रचनेचो मुकूट जावन नेमलो आनी देवान मनशाचो मोग केलो कित्याक मनशाक देवान आपणाच्या सारक्यासो आनी स्वरुपायसो जावन रचलो आनी ह्या मनशाक मनशान मोग करीचे, ह्या मनशाक मनशान गौरव दिवचे, ह्या मनशान ह्या मनशाक आदारशी दे सुदारशी जय आनी ह्या मुखांतर देवाचो मोग देवा फाटीन दी जय म्हणून आयची देवस्तुती आमकां उलो दिता। देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मनशा जिवाक गौरव दिवचें परतें देणें स्वामी आमकां आदार कृपा दिवन दी म्हूण ह्या विसाच्या बलिदाना वेळार विशेष करून मागया। आमी दोळे धांपया। आमी सैत पोटी संवसारा फाटल्यान गेल्ल्या, वस्तू फाटल्यान गेल्या, दुडवा फाटल्यान गेल्या, मनशाक आमी सांडिल्लो आसा, मनशा तिरस्कार केल्ले आसा। स्वामी लागचें बक्षणें मागया, स्वामी लागचें बक्षणें मागया। मगळ जेजू तुजें उतर आयकून तें पाळिनासतना तुका आमी दूख दिल्लें आसा। पश्चाताप स्वामी बक्षणें मागून म्हणटा वडदयन सर्वेस्पोरा आमचे तुजी काकूळ तूं दाखय। वडदयन सर्वेस्पोरा आमचे तुजी काकूळ दाखय। रिती रिवाजी कानून नियमा म्हणून आमी ताच्या फाटल्यान धांवल्या। पूण मनशाक आमी तिरस्कार केला. हे मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा सोमया, पश्चातापान भोगसणे मागून म्हणटा हांव. वूड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळ दाखय. दयेन सर्वेस्परा आमचेर तुजी काकूळ दाखय. आमचो स्वार्थ, आमचो मोसोर, आमचें हगें, आमचें सिद्ध, आमच्या भाव भयणीच्या दुकान दोळ्यान त्या दुकान देवूंक कारण जाल्लें आसा सोमया. ह्या मुखांतर मनशाचो गौरव, मनशाक आमी गौरव दिवना, मनशाचो मोग करूंक ना, सुकून पडलें हांव सोमया, बोगसणें मागता हांव. वूड दयेन सर्वेस्परा आमचे तुजी काकूळ दाखय. दयेन सर्वेस्परा आमचेर तुजी काकूळ दाखय. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. घडी भर दोळे धांपया. आमच्या आमच्या ते सवा खातीर, इराद्या खातीर, आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडास काडया, तांचे पसूत, तांच्या बऱ्या भलायके पसूत, उगडासाच्या सक्ते पसूत आमी मागया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, धर्मदोजूता देवान वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्थान मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर आनी अशें आख्या प्रितमेचे तुजे पवित्र सभा वाडत वसूं हें आमी मागतो आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप. भावा भयणीनो, देव कांय अनितीवन न्हय. तुमी केल्लो वावर आनी देवाच्या लोकां खातीर तुमी आदीं केल्या आनी आतां करतात ते सेवे मुखांत्र तांचे थंय दाखयलेलो मोग देव केदींच विसरचो ना. ही तुमी दाखयतात ती उर्बा अखेर पर्यंत तुमचे भितरल्या हर एकल्या थंय थीर आसूं आनी तुमी बरवसलेले तुमकां शेवटी लाबो म्हूण आमचो अत्रेक. तुमी केदींच आळशी जायनाये, बगर बवार्तान आनी सोंसणिकायेन देवाच्या बसवण्याचे वारसदार जातेल्यांची देख घेजय म्हूण आमची आशा. देवान आब्रामाक बसवणी केली तेन्ना आपणा प्रास व्हड दुसरो कोणीय ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सपूत घालो आनी म्हळें, खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो आनी तुजी एक अगणीत संतत करतलो. आब्राम सोंसणिकायेन दृढ रावलो आनी देखून देवान बसयल्लें जोडूंक पावलो. मनीस सपूत दितना आपणा प्रास व्हड आसलेल्याच्या नांवान सपूत दिता. अशें बसवणेक सपुता वरवीं खात्री लाभतना वादी मदले वादविवाद संपतात. तशेंच देवांनी आपली बसवणी सपुता खाल दिली. आपलो उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री बसवणेचे भागीदार जातेल्यांक दिवंक देवाक मौन आशिल्लें. तशें म्हणटच देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात. तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना. तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरलो बरवसो थीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. हो बरवसो आमच्या जिविताचो थीर आनी सुरक्षीत नांगर. होच बरवसो पडद्या फाटल्यान आसलेल्या पवित्र स्थानांत प्रवेश जाता. थंय आमचे फुडें आमचे पसत जेजू प्रवेश जाला, जावन सासणाक श्रेश्ठ याजक मेल्की सदेकाच्या वर्गाचो. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सर्वेस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. सर्वेस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक हांव अर्गां दिता. जमलेल्या भक्तिवंतांचे सभेन तुका हसिता. सर्वस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वती, तांतू आनंद भक्तल्यांनी ती नियाळची. सर्वेस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. ताच्या महत् कार्यांचो उडास ताणें आमकां सोडला. सर्वस्पर्धयेन आनी काकुळतीन भरलोलो. आपणा थंय बेबिरांत आसलेल्यांक तो ग्रास दिता. आपले खरार सदांच आपल्या मनान दवरता. सर्वेस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. सर्वेस्पर आपले करार सदांच मतीन दवरता. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे उगडूं, अशें कसल्या भरवशाक तुमकां पयल्यात म्हूण तुमी समजतेल्या. Alleluia, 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 Alleluia. परस्पराचो शुभवर्तमान प्रगट करूं म्हजें वंठ आनी काळीज तूं पवित्र कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. भाग्यवंत मार्का परमाणी जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तो एक दीस साब्बत असो जेजू गोवांच्या शेता मदल्यान वेतालो. ताचे संगता वेचे सीस चलता चलता कोणशो मोडूंक लागले. देखून फारीजेव जेजू लागीं म्हणाले, पळय तुजे सीस साब्बताच्या दिसा आडवरलेले कित्याक करतात? जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार गरजेक कितें केलें म्हणलें तुमी केन्नाय वाचल्लें ना गाय? अभियातर श्रेश्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार देवाच्या घरान भितर सरना याजकांनी शिवाय दुसऱ्या कोणायकी खावंक आडवरलेले समर्पीत उंडे ताणें केले आनी आपल्या सांगात्यांकी ताणें दिले नात वे? आनी ताणें तांकां सांगलें, साब्बत मनशा खातीर केल्लो, मनशाक साबता खातीर केल्लो न्हय. देखून मनशा पूत साब्बत सोयी धनी. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकान साब्बत. साब्बत म्हळ्यार कितें? साब्बत, साब्बत म्हळ्यार सोम्याचो दीस. आनी ह्या साब्बताच्या दिसा कितें करूंक जाय? देवाक अर्गां दिवंक जाय, देवाची स्तुती करूंक जाय आनी हो दीस पवित्रपणी सांबाळूंक जाय. देवान संवसार रसूंक कितले दीस काण गेले? 6 दीस काण गेले. वय मू, 6 दीस काण गेले. हप्त्याचो पयलो दीस खंयचो? हप्त्याचो पयलो दीस हा खंयचो? कोण निवले ना चिंगा मंगा नायल्यात तोंडांत. एक हप्त्याक कितले दिसात गोता मू? सिंधी बेलेक करता म्हणटा 30 दिसात. एक हप्त्याक 30 दीस. कितले? 7 दीस. पयलो दीस खंयचो हप्त्याचो? हा, आयतार. आयतार हप्त्याचो पयलो दीस. ताका रविवार म्हणटात न्ही गी, संडे पळया. आनी ह्या पयल्या दिसा देवान कितें रचलें? उजवाड रचलो. वय गी, उजवाड, सूर्य रचलो. देखून संडे म्हणचें पयलो. कळ्ळें गी? पयलो दीस. दुसरो दीस सोमार, तिसरो दीस मंगळार न्ही गी, चवथो दीस बुधवार, पांचवो दीस ब्रेस्तार, मागीर शुक्रार, 6 दीस. 7वो दीस शनवार. आनी ह्या दिसा देवान कितें केलें म्हणटा पवित्र पुस्तक, देवान विशेव घेतलो. देवान विशेव घेतलो म्हळ्यार देव न्हिदलो म्हण न्ही, देवान तो दीस खाली दवरलो. देवान तो दीस खाली दवरलो कित्याक म्हळ्यार पळया ह्या 6 दिसांय मनीस राटावळी मदें मग्न जाता, मनीस राटावळी मदें धांवता, मनीस राटावळी मदें आसता. देखून देवा लागीं येवंक ताका वेळ आसना. कित्याक म्हळ्यार ताणें 10 बोटां जरयचे, 5 बोटां तोंडाक उरीचे न्ही गी. देखून ताणें कुटुंबां पोसीचे, दिसपट्टो ग्रास जोडीचे, कश्ट काडीचे, वावंट काडीचे. देखून ताका पुरसोत आसना. देखून 7व्या दिसा ताणें आराम करीचे, विशेव करीचे. विशेव भोव गरजेचो. विशेव म्हळ्यार कालें? विशेव म्हळ्यार रेस्ट, निश्चिंत गी. सकाळीं सांज म्हणसर हा मंदिरी सोडोवची, उशें दवरची, निश्चिंत गी. ताका विशेव म्हणनात. कळ्ळें गी? कळ्ळें? ताका सासणाचो विशेव म्हणचे. विशेव म्हळ्यार इल्लेशें आराम. सगळो दीस पळया काम करून काम करून बांयक कोणून पिकास घालून न्ही गी, सगळो दीस कोसून, सगळो दीस कोऱ्याचें, पिकासाचें, कोयतेचें, हा सगळें काम करून पुरा 6 दीस काम करून 7व्या दिसा काम केल्यार तुज्या मोतेक, तुज्या कुडीक इल्लीशी आराम जायचे की ना? हय गी? देखून हो विशय. त्या दीस एक दीस रेस्ट, कामाक रेस्ट. कळ्ळें की? चिंतूंक कंप्युटरा मुखार बसूंक इल्लें रेस्ट. ना जाल्यार 24 आवर्स आमचें इंजीन धांवून आसत जाल्यार न्ही गी. आतां एक जनरेटर आसा, सगळो दीस आनी रात रन केलो जाल्यार हीट जाता की ना? ताका मदें इल्लेशें आं मदें इल्लें ब्रेक दिवचें, रेस्ट दिवचें की ना? आमची गाडी कंटिन्यूस धांवत तुत्त जाल्यार मार्गार टायरां येवन जातात, इंजीन येवन जाता न्ही गी. देखून ताका मदें मदें इल्ली ब्रेक दिवचें की ना? तशेंच मनशाचें जिवीत, तशेंच मनशाच्या जिवितांत एक इल्लीशी पुरसत जायचे मनशाक, कांय इल्लोसो आराम जायचे, कांय इल्लोसो विराम जायचे, कांय इल्लेशें, कांय इल्लेशें ताका कितें विशेव जायच. देखून हो दीस देवान खाली दवरलो, खाली दवरलो. आनी ह्या दिसा, ह्या दिसा सोम्यासो दीस म्हूण देवान नांव दिलो, साबत, सोम्यासो दीस. देखून तुमी त्या दिसा कितें करी जाय? व्हडलीं व्हडलीं कामां तुमच्या कुडीक, तुमच्या मोतीक कश्ट दितलीं कामां तुमी करूंक नजो, बगर तुमी आराम करी जाय. आनी फाटल्या 6 दिसांनी देवान केल्ल्या बरेपणाक तुमी देवाक अर्गां दी जाय. अर्गां दी जय. आनी फुडें येवंक आसच्या सो दिसांक तुजी ताची कृपा माग जाय, ताची आशिर्वाद माग जाय, ताचें बळ माग जाय, ताचें बेसांव माग जाय. समजलें गी? देखून देवान हो दीस सोम्या सो दीस जावन दवरलो साबात. कळ्ळें गी? आमकां आतां आमकां साबात खंयचो दीस? आं, आयतार, सोम्या सो दीस आयतार. कित्याक म्हळ्यार आमी पोरण्या सोल्ल्याची परजा न्ही. जुदेवांक पळया, जुदेव पोरण्या सोल्ल्याची परजा, देखून जुदेवांक हो दीस साबात सनवाराचो. पूण आमकां आमी जिवंत क्रिस्ताची परजा, आमी पास्क परबेची परजा, पास्क परबेची परजा. देखून आमचो दीस पास्कांचो दीस आयतार, पास्कांचो दीस आमकां, आमकां पास्कांचो दीस. कित्याक त्या दिसा जेजू जिवंत जाल्लो, त्या दिसा जेजूची उतरोण जाल्ली, मरणांत जिविताक उतरोण. देखून हो आमकां दीस भोव पवित्र दीस. पळया आमी एक नवी परजा, सोम्या थंय नवी परजा, देखून आमची उतरोण जाल्या हांगासर. देखून आमी नवी परजा, देखून आमचो हो दीस आयतार आमी संभ्रमता. आयतार हो आमकां साब्बाताचो दीस, म्हणजे सोम्याचो दीस. आनी हो दीस आमी पवित्रपणी सांबाळूंक आसा. पूण कितें घडलां संवसारार कळ्ळें गी? थोडे कडेन 2 दीस रजा, शनवार आयतार न्ही गी? आं, 2 दीस रजा. आनी आमकां आयतार आमी विकेंड म्हणटा. विकेंड, विकेंड न्ही, वीक बिगिनींग तें. कळ्ळें गी? विकेंड म्हणटा हांव. आं, थोडे फावटी मॅसेज येता हॅपी विकेंड म्हण, एन्जॉय. कळ्ळें गी? थोड्यांक शनवारा दोनपरां उपरांत रजा, आयतारा राती सोमारा पर्यंत. थोड्यांक शनवारा आनी आयतारा सगळो दीस रजा, थोड्यांक एक शनवारा रजा आनी आयतारा रजा, मागीर एक शनवारा काम न्ही गी? फर्स्ट सॅटर्डे आनी थर्ड सॅटर्डे काम, सेकेंड सॅटर्डे आनी फोर्थ सॅटर्डे संडे रजा, अशें. पूण मनशान हें बदलिलां पळय. आनी आयतारा कितें आसा आमच्या आयतारा? आं, आयतारा करूंक नातलीं पुरा कामां करतात. कळ्ळें गी? हो सोम्याचो दीस जावन उरोवंक ना आमचो आयतार आसा पळय, सोम्याचो दीस जावन उरोवंक ना. हो दीस गम्मत असो जावन गेला. कळ्ळें? कस्तांनी एक मिसांग मिसाक वयचें, कस्तांनी पदराबाचें मीस लांब जालें जाल्यार कितें मोटवें कितलें जाल्यार बारीक कशी. कळ्ळें गी? 20 मिनटांनी मीस मुख दिल्यार बारी पाद्र्या बारी बरो शेरमांव दिनातल्यार व्हडली. कळ्ळें गी? बारी बरो पाद्र्या कितलो विकी मी सांगता कोत्ता, शेरमांव दिना जाल्यार आणकी बरो, शेरमांव ना बारी बरें म्हूण. कळ्ळें गी? बारी बरें. थोड्यांनी लेट येवचें, प्रार्थुया म्हणटा येवचें, कुमगार जाल्लें शीत चलचें. कळ्ळें गी? थोडे आसात लेट कमर्स आनी अर्ली गोईंग. कळ्ळें गी? इग्गी लेट येतात, इग्गी येतात. खायला गायले म्हूण गोत्तना साबात असो कांय दोपाडीचें न्ही. आयतार सोन बघेवन पूण सांबाळ मिसा गेल्यार जालें, दुसरें कांय ना. चिंताप तशें मीस मोटवें जायचें, शेरमांव नातल्यार बारी बरें, असलें चिंताप, असलें चिंताप. देखून कितें करचें, मिसा बाय सरतना थोडे मासाच्या अंगडी फोन करतात, आडे मीस जाल्ल्यान 2 किलो मास रेडी दवर म्हणून. कळ्ळें गी? आनी आयताराची थोडी कांय बागलां उक्ती जातात कोण ना, बाराची वायन शॉपाची की मीस जाल्ले कुडलेच व्हरूंक. कित्याक म्हळ्यार दनपारां दुकरां मास केल्या शिवाय आनी इल्लेशें गेल्या शिवाय न्हीद पडना थोड्यांक. आनी आमच्या आयताराच्या दिसांनी पळयलां पुरा कार्य आयतारात, मोरनाय आयतारा, पवित्र स्नानी आयतारा, म्हणजे काले ओलाचें कार्य आयतारा, कुमगारी आयतारा, रोसी आयतारा, काजरी आयतारा. कित्याक आयतारा? रजेचो दीस, रजेचो दीस. आनी काजारां आनी दवरलें जाल्यार कळ्ळें गी? काजाराक सो पुरा लोक मिसां येता, रेस्पेराक सो पुरा लोक मिसां येता, हांगा काजाराक हॉलाक सो लोक पुरा रेस्पेराक येता. रेस्पेराक कितलीं जाणां? 25-30 जाणां मात रेस्पेराक. कळ्ळें गी? थोडी फावटी पाद्र्या 25 जाणां आसतात, लोक 20 जाणां आसतात, भरून जाणां उणी. हॉलांत 1000 1500 लोक, तो पुरो लोक इगर्जेक येता येना. थोडे मिसाकच वचना त्या दिसा आयतारा, किदां फंक्शनाक येतात, दवरलें बरें बरें 4 आयटम बरें खातात न्ही गी, घट्ट देण काडटात, इल्लेशें सादल्यार डांस करतात, मागीर घरा वचून गो न्हिदता दुकरा बरी. कन्न दुकर खावचें दुकरा बरी जावचें. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ना मीस, ना कुमगार, ना शेरमांव, ना देवाचें उतर. आयतार असो दीस गम्मत असो दीस, पार्टी, गम्मता गम्मता. आयताराच्या दिसा आमची टुर्नामेंटां, आमची मॅचां, आमचे संभ्रम, आमची गम्मतां, आमच्यो परबो, आमची फंक्शनां असलें कन्न सोम्याचो दीस सोम्याचो दीस जावन उरोवंक ना. सोम्याच्या दिसाचो म्हत्व उणो जाला. पळया देखून देवाचें उतर म्हणटा सोम्याच्या दिसा तुवें व्हड व्हड कामां करचें म्हूण ना, पूण तुवें ल्हान ल्हान कामां करून तो दीस चड आनी चड सोम्या संगी तुवें करसी जाय. सोम्यान तुज्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिसय आनी ह्या मुखांत्र मुखल्या फुडल्या आपत्याक फुडल्या दिसांक सो दिसांक ताजी कृपा ताजी मजत मागीसय. आमचे आमचे आमचीं वाहनां आसात न्ही गी, खंयचीं मिशिनां मिशिनरीज आसात, वाहनां आसात, आमी वेळा काळा तिकी ती सर्वीस करता. खंयचीय मिशीन जावंक पुरो, खंयचेंय वाहन जावंक पुरो, सर्वीस करता, ऑयल चेंज करता, ग्रिसींग करता, मागीर ताची पुरा आमी पळयता. कित्याक म्हळ्यार ताणें बरें काम करी जाय, परतून बरें दवर जाय म्हूण. आमचें एक कूड, आमचें जिवीत, आमचो आत्मो एक वाहना बरीच कळ्ळें गी, ताची सर्वीस जायची पडटा. देखून आपत्याक एक पोटी सर्वीस करच्या खातीर हो दीस जावन आसा साब्बत असो, साब्बत असो दीस. देवा मुखार येवचें, फाटल्या दिसांनी केल्ल्या सर बरेपणा अर्गां दिवचें. कांय फाटल्या दिसांनी चुकोन पडलां जाल्यार सोम्या लागीं बोगसाणें मागचें, रेकलेक्शन रिकलेक्ट करचें. फाटल्या सो दिसांची सगळीं गणितां हांवें रिकलेक्ट करचीं, चिंतचीं चिंतचीं नियाळचीं. चुकोन पडलां जाल्यार देवाची काकूळत आनी देवाचें बोगसाणें मागचें आनी फुडल्या हप्त्याक ताजी कृपा आनी बेसांव मागचें. कळ्ळें गी? पार्टेक वयचें, क्लबाक वयचें, पब्बाक वयचें, थंयसर आमाल पिवणें पिवचें, आं थंयसर मादक द्रव्यां पिवचीं, थंयसर जिवीत पाड करचें, हें साब्बाताक आडवारलां, सोम्याच्या दिसाक आडवारलां. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनू, हें आमी मोतीन दवरूंक जाय. पळया आज आयचे सुवातेन काल हें जालें, जुदेव लोक इज्रायलांत आसल्यांक गोत्त आसा, जुदेव लोक साबाताचो दीस बरो करून पाळटात. कळ्ळें गी? हर एकलो सिनोगोगाक येता, देवाचें उतर वाचता, नियाळटा आनी तो दीस बरें करून पाळटात. त्या दिसा ते खंयचें दुसरें कार्य दवरनात. कळ्ळें गी? कार्य दवरनात. मुस्लिमांक तांचो दीस शुक्रार, कितलीं कार्यां आसूं दी, दनपारांचो वेळ तांणी तो नमाजाक दिवंक आसा, त्या मागण्या दिवंक आसा. केदो व्हडलो जाल्यार, कितलें बिजनेस येवचें हॉटेल जाल्यार, कितलें बिजनेस येवचें शॉप जाल्यार, शटर तांणी व्हडलेंत लाखांनी करोडांनी यार जावन दी त्या वेळार, तांकां तें पडोन ना, तें व्हडलेंत आनी ते गेले. कित्याक म्हळ्यार तो दीस ते बरे पवित्रपणी सांबाळटात. कळ्ळें गी? तो दीस देवास देवाक दितात. जो देवी तेशेंच म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण आमचें जिवीत थोडे पोटी पळया, आमचें जिवीत थोडे पोटी देवाक दिवचो जागो देवाक आमी दिना, आमच्या मर्जेचो आमच्या खुशेचो आमी केला. भुरग्यांक रजा, कॉलेज रजा, कामाक रजा, देखून त्या दिसा आमी फंक्शनां दवरचीं. देवाचो उडासच सामकां ना. थोडे पोटी आमी मागणें करता. कळ्ळें गी? खंयच्याय आमच्या रोसाक जावं दी, कार्यांक जावं दी, मागणें करता. कळ्ळें गी? मागणें करता म्हूण मोत खंय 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 खंय. एक फावटी एका फंक्शनाक गेल्ल्या वेळार ती कुटुंबाची म्हणटात, फादर मागणें मोठें जायचें, म्हाका 50 किलोमिटर पयसान आपयला मागणें करूंक. कळ्ळें गी? 50 किलोमिटर पयसान आपयला आनी ती म्हणटात मागणें मोठें जायचें, 5 मिनटां भितर जायचें फादर. हांवें म्हणलें म्हाका 50 किलोमिटर जावन 5 मिनटाचें मागणें करूंक आपयलें गी, तुमी तें करा न्ही, कित्याक म्हाका आपयलें? एक 10 मिनटां दिना जाल्यार तर मागणें करूंक कित्याक आपयलें? चिंता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हें मोतीच दवरी जाय आमी. देखून पळया आयच्या सुवातेन कितें घडलें, आयच्या सुवार्तेंत पळया ते व्हडल्या बाराक वचोनात, क्लबाक वचोनात, रेव पार्टी तांणी करूंक ना, फकत सोम्या सांगाता वेताना गोवाचे कण तांणी मोडले आनी आतां किर्लून मात्र केले. पूण जाल्यारय शास्त्री फरीजेव म्हणाले, तुजे शीस साब्बाच्या त्या दिसा आडवारलेलें करतात कित्याक? कळ्ळें? खाली दोन कोणश्यो म्हूण केल्ल्याक. पूण हांगासर जेजू म्हणटा पळया, साब्बत कोणा खातीर केल्लो? हा, मनशा खातीर केल्लो. साब्बता खातीर मनशा केल्लो न्ही. कित्याक म्हळ्यार साब्बत मनशा खातीर कित्याक म्हळ्यार मनशाक विराम जाय जाय, मनशाक कांय तरी देवाची बेसांवां जाय जाय, मनशाक देवाची कृपा जाय जाय. देवा विणें मनीस कांयच करूंक शकना. देखून हो दीस देवान खाली दवरलो आनी ह्या दिसा लोकल्या लोकांनी देवा मुखार येजय, देवाची बेसांवां जोडून घेजय, देवाची कृपा जोडून घेजय. देखून ताच्या सगळ्या कामांक, सगळ्या राटावळींक ताणें ब्रेक दी जाय. थंय तावन ताणें भायर येजय, देवा हुजीर बस जाय आनी देवाची बेसांवां जोडून घेवन, देवाची आशिर्वाद जोडून घेवन मुखल्या दिसांच्या वावराक ताणें लागत जाय. त्या पासत हो दीस केल्लो, त्या पासत मनशा खातीर, मनशाच्या बरेपणा खातीर तो केल्लो, साब्बता खातीर म्हूण केल्लो न्ही. थोडे पटी मनशान जिवीचे वय की न्ही. देखून जेजू म्हणटा साब्बाताच्या दिसा तुमी तुमच्या गाडवांक, गोड्यांक, गोरवांक, बोकऱ्यांक भायर बांदिनात, ते उपाशी मरोन सोडटात की ना न्ही. भूक लागिल्ल्या वेळार तुमी जेविनात ते हाजे वयचे की ना. तें गरजें गरजेचें, तें गरजेचें, पूण लेखावर तें गरजेचें न्ही. थोड्यांक उरल्या दिसा सगळ्यो दीस न्हिदतात, सोमार तावन शनवार पर्यंत, आयतारा कामां येतात. थोडे मनीस आसात तशे, तशें न्ही. देखून जेजू म्हणटा थोडे फावटी तुमी कितें करतात म्हळ्यार कितें करूंक जाय तें करनात, कितें करूंक नजो तें तुमी करतात. देखून जाकोबाचें पत्र म्हणटा तुमी करूंक जाय जाना, करूंक जाय जाल्लें तुमी करनात जाल्यार तुमी अपराधी जातात. करूंक जाय जालें साब्बात असो दीस, साब्बाता बरी आमी पाळी जाय. मनशाक त्या दिसा गौरव दी जाय, मनशाक रेस्पेक्ट दी जाय, मनशाक गौरव दी जाय, मनशा जिवाक आमी म्हत्व दी जाय. आज कितें घडटा संवसारांत? आज गायराक मान मेळटा, स्थान मेळटा, जले मेळटात, फुलां मेळटात, मनशां मेळटा, थोड्या मनशां मेळना. आज पेट्यांक बरो बरो स्थान मान पूर आसा, कितले बरें करून पेट्यांक पळयतात, पूण मनशां पळयतात ते पिडेस्त प्रायवंत घरां आसा जाल्यार ताची साकरी करतात ते. पेट्याची साकरी करूंक रेडी आसात, पूण मनशाची साकरी करूंक रेडी नासलेली मनशांय संवसारांत आसात. सकट न्ही, थोडी मनी आसा आसा संवसारांत. आज थोड्यांक हो फातोरू फातोरूत सर्वस्व, तो फातोर आसा पळय तो तो एकल्याक जीव दिवंक शकना, एकल्याक एक गोट उदक दिवंक शकना, एकल्याक एक चूर शांतीचें उतर सांगूंक शकना, तसलो फातोर देव. देखून बसवण्णा म्हणटा फातरांक तुमी आराधन करतले, मनशाक तुमी सोण सोडला, फातराक तुमी धरला. पळया थंयसर उतरांनी बुजवण दितलो मनीस, उतरांनी शांती दितलो मनीस, एक कप एक शेळें उदक दितलो मनीस थंयसर आसा, पूण त्या मनशाक गौरव ना, कांयच दिवंक शकनातिल्ल्या, कोणाकय जीव वाचोवंक शकनातिल्ल्या त्या फातराक तुमी मान दितात. असलें जिवीत मनशांचें. आज जायते नियम आसात, सरकाराचे नियम आसात, कानून आसात, पोलीस सभेचे नियम आसात, ड्रायव्हींग RTOचे नियम आसात, इस्कॉलान कॉलेजी नियम आसात, युनिफॉर्म तें पुरा हें पुरा कोणा खातीर केल्लें? संस्थे खातीर, इस्कॉला खातीर, सरकारा खातीर न्ही, मनशाच्या बरेपणा खातीर. मनशाचो जीव आसा जाय, मनशांक गौरव मेळ जाय, मनशांनी मनशां समाज समजी जाय म्हणल्या खातीर संविधान, म्हणल्या खातीर कानूनां नियमां सगळीं आसात. नातल्यार नातलीं जाल्यार आज एक्सिडेंट जावन पुरो मरते रोडार. देखून नियमां मनशा खातीर. पूण थोडे फावटी कितें केलां आं, नियमा खातीर मनीस म्हूण चिंतलां आमी, नियमा खातीर मनीस कित्याक म्हूण आमकां कळीत ना. एकलो पुजा करतालो गे सकाळींचें, कळ्ळें की एकलो पुजारी पुजा करतालो गे सकाळींचें. पुजा करतना ताच्या घरा हें माजर आलें, केदाळ येवन हाचे दिवो दवरचें स्टँड आड घालतालें केदाळ, आनी म्यांव म्यांव करून ताका गेस्टूचें, ताका सिमटी हालोवचें, ताका डिस्टर्ब जातालें. देखून ताणें घालें केलें माजराक ताणें एका खांब्याक बांदलें तेंत खांब्याक बांदून ताणें पुजा करूंक सुरू केली. कळ्ळें गी? तसो पूत आसलो धाकटो पळोवन आसलो. पळोवन बापूय पुजेच्या पयलें कितें करता माजराक खांब्या बांदता आनी पुजा करता. पळोवन आसलो. पळोवन आसता आसतना सुमार तें बसोत पळोवन आसतना बापूय एक दीस मेलो. पूत पुजा करूंक लागलो. पुतान चिंतलें घालें म्हळ्यार माजराक बांदल्या शिवाय पुजा जायना. कळ्ळें गी? माजरी मेला माजरी ना. देखून हो सोदून गेलो. सोदून वचून एक माजर धरून हाडून त्या माजराक त्या खांब्या बांदून मागीर ताणें पुजा केली. कळ्ळें गी? माजरा बांदून पुजा करचो इरादो कसो बापायचो? कितें कित्याक तो बांदतालो? आं, ते उपाद्र करता पुजा करूं सोडिना म्हूण ताणें बांदिल्लें. पुतान घालें गेलें हां माजर नाचल्या शिवाय पुजा जायना. म्हळें कसलें चिंताप? माजर नाचल्या शिवाय पुजा जायना. थोडे फुडें आमचें चिंताप ती नियम नासल्या शिवाय ते कानून नासल्या शिवाय आमचें जिवीत जायना म्हूण चिंतचें. देखून थोडे फावटी आमी फातरांक मनजातीक तांकां हांकां चड म्हत्व चड थोडे फावटी मोबायलाक आमच्या गाडयेंक चड म्हत्व मनशांक परवात्त ना. देखून जेजू म्हणटा मनीस गरजेचो मनीस गरजेचो. एक फावटी एक धाकटुलें धाकटुलें कीड जातेचें भुरगें धाकटुलें भुरगें तसो बापूय हुशार नातलो. एकले तो बापूय आनी कोणी नातली बापूय आनी दुजी येताली. 5 वर्सांचें भुरगें ताच्या बापायक हुशार नातलें. ताचो बापूय कॅन्सर पिडेन वळून आसलो सिरियस आसलो लंग्स कॅन्सर जावन. हें 5 वर्सांचें भुरगें सगळ्यांनी मागोवन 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 कांय इल्लेशें कोणाची इल्लेशें धाकटी धाकटी कामां करन धाकटुलें भुरगें इल्ले इल्लेशे पयशे ओट्टू करन मेडिकला वचून कांय इल्लें वखद हाडून या गोवोरमेंट आस्पत्रे वचून कांय इल्लें वखद हाडून दितालें. धाकटुलें भुरगें. एक दीस कोणेगी एक मागूंक गेल्ल्या वेळार एका प्रायवंत स्त्रीन म्हणलें खंय ताका, आळे पुता आमच्या गांवांत एक मंदीर आसा टेम्पल आसा. त्या टेम्पलांत वचून थंय आशिल्ल्या अत्यंत पवित्र जाग्यार आसलें गर्भकुडींत आसलें एक फूल तुवें हाडलें जाल्यार आनी तेजें फूल ताचो रोस तुज्या बापायच्या ताळ्याक तुवें दिलो जाल्यार ती पिडा गूण जाता म्हूण सांगलें. ह्या भुरग्याक भारी एक आसक्त कशें म्हणी करन हांवें थंयसर वचोचें आनी तें फूल काडीचें आनी तें वांटून म्हज्या बापायक दिवचें. पूण त्या भुरग्याक वचूंक जाता तें कीळ वर्गाचें अस्पृश्य भुरगें त्या देवळा भितर ताका वचूंक जायना. देखून तें कितें करता दनपारांच्या बारार कोणी नातल्या वेळार ल्हव एका ल्हानशा जडानांतल्यान भितर रिगोवन तें फूल काडूंक येता. फुलां गर्भकुडीन ताणें हात लायला मात्र तवळ त्या पुरोहितान पळयलें आनी म्हणलें अशुद्ध अशुद्ध अशुद्ध. टेम्पल मेळ्ळें देवूळ मेळ्ळें जालें तें अपवित्र जालें म्हणून ताणें बोबाट मारली आनी सगळीं धांवन आयले आनी भुरग्याक सामा मारलें आनी एकल्यान मारतना तसो मांडो वंटीक लागलो आनी भुरगें थंयच मेलें. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया मनशाची रिती मनशाच्यो रिवाज्यो मनशाची कानूनां मनशाची थोडे पडो थोडे पटी आसची रीत मनशाकच नाश करता. थोडे पटी मनशान चिंतचें हे सगळीं नियमां मनशा खातीर केल्यांत सबत मनशा नियमा खातीर मनशाक केला मनशाक नियमा खातीर मनशाक केला म्हूण चिंतचें. पूण देव म्हणटा तुमचें चिंताप सूख नियमा खातीर मनशाक करूंक ना तुमच्या रिती रिवाजी खातीर मनशांक करूंक ना बगर मनशा खातीर ह्यो रिती रिवाजी मनशा खातीर ही नियमां केल्यान उडास दवरा. देखून मनीस गरजेचो मनीस प्रमुख मनीस गरजेचो हें मतीन दवरूंक जाय. देखून आज हांगासर पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर येवन एका गायरान ही फुलां केलीं जाल्यार आमी कालें करता पेटा धांवडयता वय की एका पेट्यान येवन हांगासर इवेदीर एक कांय मेळ्ळें केलें जाल्यार पेट्यार धांवडयता वय की तांकां गुत्तू ना म्हणटा हांव वय की वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया हें आमकां चिंताप आसा पूण मनशान आपुडी न्हय मनशान हांगा तो न्ही पूल काडनाय म्हणजे म्हाका थोडे पोटी आमी मनशाक थोडे पोटी पयस करता. देखून देवाचें उतर म्हणटा मनशा जिवाक तुमी गौरव दिवंक जाय कित्याक तूं मनीस देवाचें रचन. देखून नियमा खातीर रिती रिवाजे खातीर मनशाक तुमी हिणसुचें मनशाक तुमी कश्टुचें न्हय. भूक लागल्या वेळार दाविदान दाविदान पवित्र म्हूण जाग्यार आसलेले पवित्र म्हूण लेखलेले उंडे केले कित्याक ताका भूक लागली आनी ताणें ताच्या सांगात्यांक दिले. कळ्ळें की अभियासर श्रेश्ठ याजक जावन आसलेल्या काळार कित्याक भूक लागली. भूक लागल्या वेळार खंयचें जाल्यार कितें खावचें जीव वाचयचें. त्या दिशेन ताणें ते केले उंडे केले आनी तांकां दुसऱ्यांक दिले दाविदान अभियाजर श्रेश्ठ याजक आशिल्ल्या काळार. आनी ताका तुमी कांय म्हणनात पूण साबाताच्या दिसा गोवाची कणशी काडलेल्या त्या शिसांक तुमी दुरसतात न्ही. सूख चिंताप तुमचें सूख चिंताप त्या असलें चिंताप आसूंक नजो. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू म्हणटा मनशाक तुमी गौरव दिया मनशाक कितें गरजेचें समजून घेया. भुकेला जाल्यार ताका जेवण दिया तानेला जाल्यार ताका पिवंक दिया पिवंक दिया कित्याक तो मनीस म्हज्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो म्हज्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो. ह्या मनशाक आमी गौरव दिवंक जाय. देखून जेजू कितें म्हणटा खंयच्याय मनशाक तुवें आरे पेद्दा म्हणूंक नजो म्हणूंक जाता. खंयच्याय मनशाक तुवें आरे पिशा म्हणूंक नजो कित्याक म्हळ्यार ताका देवान रचला ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो. जर तूं एका मनशाक पेद्दा म्हणटाय तूं देवाक पेद्दा म्हणटाय. जर तूं मनशाक पिशा म्हणटाय तूं देवाक म्हणटाय कित्याक म्हळ्यार ताणें देवान ताका रचला देवान. हें मतीन दवरूंक जाय म्हज्या मोगाच्या बोबडी. देखून आयचे सगळे सुवातेचो सार इतलोच आमी सर्व मनशां देवाची रचना देवाचें प्रतिरूप देवाच्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें. देखून मनीस रचनेचो मुकुट आनी मनशा खातीर साबात केल्लो देवाची कृपा देवाची बेसावां देवाची ससाई जोण घेवचे खातीर हो साब्बत केल्लो मनशा खातीर साब्बत केल्लो साब्बता खातीर मनशाक केल्लो न्हय. देखून हें मतीन दवरूंक जाय आनी तो दीस साब्बत असो पवित्र सांबाळूंक जाय. देवाची आशिर्वादां घेवच्याक देवाची बेसावां घेवच्याक देवाची कृपा घेवन तुजें जिवीत वृद्धी करच्याक हो दीस तुवें वापरूंक जाय. असली चिंतना मतीन दवरन आमचें जिवीत रुता करूंक सोम्याची कृपा सोम्याची बेसावां ह्या संदर्भार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. आमेन. को बापा हाडून आयल्या स्वीकार कर म्हणून परता सर्व आमचे तुका आमी दिता सगळी समकां घे म्हण मागता. गोवांचो उंडो दाकांचो वायन भेटयता तुका रचणारा करती दये जिविताचे काम मागता आमी सर्वेश्वरा. म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सत्पदवेदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा बगेवन जुता देवया तुज्या धर्मदूतान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करूंक संतोशान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वारयलें. तीच सडवण आमच्या काळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता. ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बाळ दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुर्वेस पो तुमचे सुवे आसूं. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरातय उबारता. सुर्वेस पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व कळीन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायची कुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादीर तीर आनी गट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तो सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या पैबावान. बोल सगी तुका जय, बोल सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. बोल सगी तुका जय, बोल सगी तुका जय. मगळ भावानो भयणीनो भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता. हे संदर्भार सगळी आमची मागणी आमची गरजो ह्या पवित्र रिती वेळार जेजूच्या कुडी रक्त समर्पण देवया. उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मास आनी रगत सावन बदलची घडी पवित्र आत्म्याची घडी भक्तीन आनी भावार्थान वांटिली जावया. बापा कुरस तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमयन जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन क्रिस्त मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सोंगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत समुंड आनी सोडूनेची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वीस पराख्य प्रितमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा साहेबा, पीटर पावल आमच्या गोडी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो दवरून मेल्या अंती त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजीच तगदी दंतरेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंवकार मरिया देवाच्या माया संगती ती सपती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुता देव आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची अजनामतीन दवरून ताणें शिकयलेले मागणी भक्तीन सांगता आमी मागता आसतना तो दीस साबत असो सोमया सवे भक्तीपणी पाळोवंक आनी त्या दिसा मनशा जिवाक चड आनी चड गौरव दिवंक मनशाचो मोग करूंक मनशा खातीर आमी जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा मागोन सोमयान शिकलेले मागणे सांगता मागें. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमची तांव तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली पिडेशिड्यांतली आमकां निवार. देखुणे जिवितां समाधान संतोश आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून राज जेजू क्रिस्ताचें हेणें बरवशान त्रेकतेल्या कामकां तुज्या उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाची दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. माया मग सुगुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिंबी घालया. पळया इसवण आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस ह्या संवसार आयिल्ली मनशा जिवाक गौरव दिसय मनशा जिवाचो मोग करीसय. साबता खातीर मनशा केल्लो न्ही मनशा खातीर साबात केल्लो मनीस भोव गरजेचो. ह्या मनशाचो मोग करूंक आज आमकां उलो दिता ती हे शेळयेचो जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत म्हाका ससनाच्या जिवितात सांबाळूं. आमेन. सुनिया म्हज्या देवा दुनिया म्हज्या राया आशेन रावला सिंचाक तुका गळाय करी नाका दादोस तूं कर म्हाका जिवो उंडो हांव सर्गीसो सस्नीक जिवीत दिवसो जो कोण कोण म्हजी सेवता तो दादोशी जातलो ससनाक जियेतलो. सुमया म्हज्या देवा दुनिया म्हज्या राया आशेन रावला सिंच्या तुका गळाय दादोस तूं कर म्हाका. सदांच म्हजे तोंड वाळटल्यो जिवीत उदका झरी पवित्रत्या कोणचे नेलो म्हजे सरशी येवंदी सस्नीक उदक सेवंदी संया म्हज्या देवा दुनिया म्हज्या राया आशेन रावला सेवच्याक तुका गळाय करिनाका दादोस तूं कर म्हाका. काळजान दायल्या सोमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान भरून येवंड्या रोपी आमच्या काळजान तो आयला. सोमया तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या काळजान तूं राव, आमच्या जिवितान तूं राव. सब्बतचो दीस पवित्र सांबाळूंक कृपा दी. मनशाक ह्या दिसा गौरव दिवंक मान दिवंक फावो कर. आख्ख्या आमच्या जिवितांत मनीस तुजें मस्तक तुजें प्रतिरूप म्हणलें समजून मनशाची जिवाक गौरव दिवंक आमकां शिकय. सोमया जेजू तुवें केलें सर बरेपणा तुका अर्गां दिता. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका अर्गां तुका सोमया जेजू. आराधान तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. सर वायटांतले विघ्नांतल्यान निवारलेल्या की सर अपायांतले विघ्नान वारांतले आमकां निवारलेल्या की कालच्या दिसा सर्व आकांतांतले वायटांतले पिडेशिडेंतले आमकां सांबाळिल्ल्या की कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर आयचो दीस पळोवचे भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वांटेली जावचे भाग फावो केल्ल्या खातीर देवाचे उतर आयकूंक फावो केल्ल्या खातीर मोट्या रुपी आमच्या जिवितांत तूं आयिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. उपकारी काळजान मनान सम्या करगा दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वरत्या उपकारतास बावड्या उपकारी काळजान दिनवाशी मनान सम्या करगा दिव्या देण्या पासत वरत्या मोगा पासत वरत्या उपकारतास बावड्या. प्रार्थुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बगे उजुतात देवाच्या जैत देवन मरणापासून ह्या नव्यानाचे दिसा ओ संस्कार आमी संभ्रमला. तांतूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कोडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताचे भाशे मरा पर्यंत तुज्या मोगान आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. एक बरोबर म्हज्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. व्हड संख्येन तुमची तेसवां तुमची इरादे घेवन ह्या पुंतळाक तुमी आयल्यात. रस्तो बंद आसा जाल्यारय कश्ट काडून वावंट काडून चलोवन रिक्षार इतर वाहनांनी तुमी हांगासर आयल्यात. तुमकां हांव शबासकी पटयतां, अभिनंदन पटयतां. सांजुदा मुखांतर देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. हर एका मंगळारा सकाळी 8 वरार मीस नव्यान सक्रामेंटाचें आराधान, 10 वरार कुमसारां, 10:30 वरां मीस नव्यान सक्रामेंटाचें आराधान, 12:30 भक्तिकांक जेवण. ह्या सगळ्या मंगळाराच्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचें आपोवणें आमी दिता. व्हड संख्येन हे जिविताच्या जरी सरशीं येया, जरींतलें पियेया आनी तुमी खंडीत बरीं जातल्यात. हें आमचें मागणें तुमचे खातीर हर एक दीस जावन आसा. स्टॉला भेट दिया, थंयसर बेंजर केल्लें मीठ, तेल, उदक, दुंपू, कोंतांबेर, तिन्यो, रेलिको, कुरीस, तशेंच सिमाज्यो इत्यादी आसा. ह्यो सगळ्यो आमच्या आत्मी झुजाविरो झुजोवंक आनी जैत जोडूंक आदार दितात. त्यो वस्तू वापरून ताचें आत्मी बरेपण जोडून घेवंक तुमकां आपोवणें दिता. दैवीक वखदां, डिवायन मेडिसीन, हांगासर गॅस्ट्रीक पिडेक, भुरग्यां पिडेक, गांठी दुखीक इत्यादी वखदां, तेलां ऑफिसान मेळटात, ती तुमी घेया, ताचो फायदो तुमी जोडा. मिसांव तुमी ऑफिसान दिया, थंयसर ती घेतात. ते सवां तुमी ऑफिसान ती दिवयेत, ना तर पुणतळा तुमी घालची. आमी तुमचे खातीर सदांच मागता. कावन्सिलिंगाची मंडळ हांगासर आसा. मंगळाराचे मात्रणी हप्त्या मदीं तुमी येवयेत. विशेश मागणें संगी तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन आमी दिता. तुमी हांगासर येवचें, असो फायदो जोडचो. हप्त्या मदीं येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें, तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान वा गुगलान मेळटा. पूण शेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं आपूण थळाची कांय इल्ली प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावोंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना जाल्यार फुडली फुलाची पाकळी दिवन तुमी आदार दिया. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपाराचें जेवण तयार करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी बरीं खारीं, जल्मादीस, जुबलेव, कुमगारात आसलीं बरीं खारीं आसतना ह्या पुणतळा सो उगडास करा. जेवणाक कुमोक आनी आदार दिया आनी सर भक्तिका आमी तुमच्या खातीर निरंतर मागता. आज पडपणंबूर ग्रामपंचायती तावन 2022-23 वर्साचे मनेतिरिगे म्हणजे हाऊस टॅक्स तशेंच जाग्याचे तिरवो बांदच्या खातीर हांगासर ती हांगासर आयल्यांत. संबंद जाल्ल्यांनी हो तिरवो आनी टॅक्स बांदूंक थंयसर वेचे. हांगासर सकाळीं 10 ते 2 वरां पर्यंत ती आसतली. हांगासर आसल्या दाव्या कुशी आसलेल्या म्हज्या ऑफिसाच्या बगलेक ती सयत ती बसून आसात. तांकां तुमी मेळचे आनी तुमचें टॅक्स भरचें. 2023 वर्सांची 2023 वर्साची हांगासर कॅलेंडरां आसात. ह्या पुंतळाची कॅलेंडरां थंयसर आसात, ती तुमी व्हरचीं. तुमकां कितलीं जाय तितलीं व्हरा व्हरा. तातूंत ह्या पुंतळा जावच्या सरभक्तीक कार्यांची माहेत तातूंत आसा. मात्र न्ही, थंयसर सांजुदाचें नवेन आसा, मुखल्या पेजीर नवेन आसा. तुमच्या घरच्या आलतरी लागीं तें उमकळया आनी निरंतर तुमी हर एक दीस हें नवेन करा आनी जायतें बरेंपण तुमच्या कुटुंबांत जातलें आनी हेरांकय जातलें. देखून ती तुमी कॅलेंडरां तुमी मीस जाल्या उपरांत तुमी येतना व्हरची, जाय तितली व्हरी येत, पूण उडास दवरा. कॅलेंडरा व्हेल्या उपरांत ती तुमी घरा तुमच्या वण्टीचेर उमकळया आनी कोणाक हेरांक दिवंक आसा तुमी दिया. तुमच्या कुटुंबाच्यांक, सैऱ्यांक, इश्टा मित्रांक, कोण पिडेस्त आसात तांकां तुमी ती दिया. तांचे घरांनी तुमी घालून आनी तें नव्यान करूंक सांगा. कित्याक म्हळ्यार ते व्हरतात, मेळटात न्हय, व्हरतात रावंड करून, कळ्ळें गी, आनी ताका रबर बँड घालून व्हरतात, थंय दवरतात, कळ्ळें गी. 23 वचून 24 आयल्यार ती थंयच आसतात. ना ती वापरनात, ना मागणें म्हणनात, ना पळयनात, कळ्ळें गी. ते व्हरून दवरतात बेश्टें, दिलां न्ही, आसा न्ही म्हणून. कितें जाता, हेरां येतात, दुसरीं येतात आशेवन मागण्याचें कॅलेंडर दिया फादर म्हणून. तांकां ना. खंय आसा तें तुमच्या काबाटा वयर धुळींत बुडलां. ताका कारण कोण तुमी. देखून उडास दवरा, व्हरता जाल्यार व्हरा, दिया, वापारिशें तुमी करा. व्हर न्हू थंय उडयल्यार सांजुदाक तो अकमान, सांजुदा अकमान, अकमान करनाकात. देखून देखून तुमकां उलो दिता, ती कॅलेंडर आसात व्हरा, हेरांक दिया आनी ती वापरा. अशें बरेंपण जोडा, बरेंपण जोडा. देखून हे मतीन दवर न्हू तुमी सहकार दिवचो. वस्तू तुमी व्हरयेत पूण ती पाड करनाकात, ह्या बुकांक बायंड घालूंक यूज करनाकात, ती बिलकूल जावचें ना, तशें करूंक नजो जायती. देखून हे मतीन दवरचें. आयच्या जेवणाक आमकां कुमोक केल्या गॉडविन डिसोजा आनी कुटुंब, पवित्र कळजावडो, जेसिंता सेरावो किरें, मॅक्सिम सुनील डिसोजा किन्नी गोडी, तांचो मनपूर्वक उपकार बोवडटा. तांणी आसल्यार मुखार येवचें, मानाची वात स्विकार करची. तशेंच आयच्या दिसा जेवणाक जेवण तयार केलां सांजूद वाड्याकारांनी, गुरकारांचो प्रतिनिधी सर वाड्याकारांचो मनपूर्वक उपकार बोवडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां आमी मागता. आयच्या दिसा संगीत केल्ल्या भाव विल्यम, तुजोय मनपूर्वक उपकार बोवडटा. देव बरें करूं म्हणटा. दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल हर एका मंगळाराचे आयताराची हांगासर मीस चित्रीकरण करून जायते भक्तिकांक प्रसार करीत आसा. तांचोय मनपूर्वकी उपकार बावडटा, देवाचे आशिर्वादा तांचेर मागता. नवेनाक आयतीन जावया. कोणी आसात गी रांदिल्ली आसा? पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर. पात्रून सांजुता देवा आमचे पासत विनाती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आज आमी वृत्ती भुरग्यां खातीर मागता आसतना ह्या नव्यानाच्या वेळार सर आमच्या भुरग्यांचो उडास काडया, तांच्या बऱ्या भलायकी खातीर, तांच्या बऱ्या फुडारा खातीर विशेश करून मागया. भाव भयणीनो, सर्गी सोमसो मोगाळ बाप आमचें मागणें आयकता. बघेवन सुता देव सरकार सांजे तुज्या जिवनपणाच्या महिमेंत आसून आमचे पसून विनंती करता. सांजोता देव एर संत भक्त प्रत्येक जाण मोरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतीन जेजू आमच्या एक मात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. समिया जेजू क्रिस्ता, तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्या सोड भाव, तुका आमी आमचें मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म दुजुता देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टा दिसो आमी उगडास करता. बघेवन देवाच्या मोवाळ मोगाक आमचें मागणें मेळयता. हे जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचें मागणें आमी लक्षिल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा आपण निरंतर लाभ लाभता आनी समेस मनीस देवा मानवतात. तेजो आमच्या बाबा उद्देशी तूं आतां गरज समशे मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे ते देवासून पेल्याचो करो मोग वाडाय. आतां आमी बघेवन सुद्दां देवाच्या विनवणेन तुज्या मारिफात उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरबसता. ही जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमची पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका सामाई मामान आनी वेगळाप सदां सर्वता. आमेन. सांजूता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मगुरू जावन आसलेल्या बघेवन जुता देवा, ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडंदर असो मोवाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय, ताच्या सोडणीची सुवार्ता तुवें पयस आसलो लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारी सर्ग आपणायलोय. अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीच कडसा शणीनी सांपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्यांचो तूं खेरीत शिरोती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरवसोन ही म्हजी गरज जाणून तुज्या आपूण शेताक पात्तीनी आयलां. बसया. मगळ भाव भयणीनो, जायतीं जाणां तुमी जायते नमुन्याची त्या हांगासर घालतात, विविध गरजां खातीर मागोवंक विनंती करतात. आमी निरंतर तुमच्या खातीर मागोवन आसा. आज जायतीं त्या हांगासर आसात, ह्या ते सवां खातीर आनी आमच्या इराद्यां खातीर मागया. 22 जाणांक बरी भलायकी फावो जावंक, 19 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक, 9 जाणांक बऱ्या कुटुंबाची सेरी फावो जावंक, एकल्या गुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक, एकल्या चपाटीच्या कणाची कुशीच्या बोरीची दूख संपूर्ण रितीन गूण जावंक, एकल्याक एकल्यान धरिल्लें सगळें घराचें जाग्याचें काम शबीत आनी पंता पावोवंक, एक उतर प्रायाच्या आवयक बूक जिरवण कुडीची सगत बरी भलायकी फावो जावंक, दोगा बाबांनी कुटुंबान माया मोगान जिवंक, एकल्या अमल पिणे सोडून कुटुंबांत जबाबदारीचें जिवीत जिवन बरें फुडार रुता करूंक, एकल्यान युकेवेचें प्रयत्न करून आसा ताका बेगीन युकेवेची विजा फावो जावच्या खातीर, एक कुटुंब परगांवाक लंडनाक वचूंक प्रयत्न करीत आसा, तांच्या प्रयत्नाचेर यथेश्ट फळ लाबोवंक आनी थंयसर वचचें भाग फावो जावंक, तेका जाणाच्या आतां पांयाची गांठीची दुखी गूण जावंक, तेका जाणाची मायग्रेन पिडा गूण जावंक, एकल्याच्या पांयांत आशिल्ली कठीण दूख ती गूण जावंक, एकल्यान दिता म्हूण बसयलेले पयशे ते वेळार दिवंक, एकल्या घरचे समस्ये परिहार जावंक, साजनां शिकोवंक बरी मोत मत आनी जाणवाय मेळोवंक, दोगांच्या तोंडार आशिल्ले पोड आनी ताची कथा ती गूण जावंक, 5 जाणां रीण फारीक करूंक कृपा मेळोवंक, एकल्या सेकंड पियूसच्या भुरग्याक उगडासाची सकत फावो जावंक, ताचे सगळे मानसीक ओत्तड ते उणें जावंक, सेकंड पी यू सीची परिक्षा बऱ्याक फुड करूंक आनी पास जावंक, एकल्या एम बी बी एसाच्या विद्यार्थीक शिकोवंक जाणवाय उडासाची सकत कॉन्सन्ट्रेशन फावो जावंक, एकल्याचें स्कीन एलर्जी तिगून जावंक, दोगा जाणां काजाराची कार्य बऱ्यान जावंक, एका गोवा गोवाचें अहम आनी अर्गंट उणें जावंक, 8 जाणां परगांवाची विजा फावो जावंक, 4 जाणां दिल्ले पयशे फाटीं मेळोवंक, 6 जाणां जोड्यांक भुरग्याचे देणें फावो जावंक, 2 जाणांचे जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक, एकल्या वायट इश्टागास तावन पयस रावोंक, एकल्याक दुश्ट सक्ते तावन पयस रावोंक, 4 जाणांचे आमाल पिवणें तावन सुटका मेळोवंक, 2 जाणांच्या मोतीक समाधान संतोश मेळोवंक, एकल्याची IELTS एग्जामान पास जावंक, एकल्याचे तकलेंत वायब्रेटींग जावचें संपूर्ण उणें जावंक, एकल्याचें कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, एकल्याची एसिडिटी पिडा गूण जावंक, एकल्याच्या पांयांचे किडे गूण जावंक, एकल्याची शुगर नॉर्मलाक येवंक, एकल्याची भुरग्यान सुडाळ उलोवंक, एकल्याची कोर्ट केस बेगीन सिद्धार्थ जावंक, एकल्याची कठीण गॅस्ट्रीक पिडा ती संपूर्ण रितीन गूण जावंक. 28 जाणां प्रत्येक ते पासून मागूंक विनंती केल्या. तांचे इराद्या खातीर, आमचे इराद्या खातीर, जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडास काडून तांचे पसून आमी मागया. दिमी घालया सर्गीच्या बापाक उलो मारून ही मागणी आमी भेटोवन दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका सुमया जेजू, अर्गां तुका सुमया, अर्गां तुका सुमया जेजू, वंदन तुका सुमया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, मंगळा जेजू, सांजू तात्या मुखार उबारिल्ली सगळी मागणी तुका भेटोवन दिता हांव सोमया. आमच्या मागण्या कान दी, आमच्या मागणी तुका म्हाका फावोवन दीत. आमच्या वट तुज्या वट दयेन काकुळतीन आनी आमची मागणी आयक. मागलेले सगळे फोवो कर. आज विशेष करून भुरग्यां खातीर मागता आसतना सर भुरग्यांक तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर. सर्व आकांतांतले, विघ्नांतले, वायटांतले तांकां निवार. फुडें तुजी बरी भलायकी तांकां फोवो करी. तांचे जिवीत नंदन कर. शिकोवंक बरी मत गुणा शिकुणाचें जिवीत तांचें जावं दी. तांचें जिवीत अभिवृद्धी आनी सहिताच्या पावंडा पावून तुजी कृपा फोवो कर. सर मागलेल्या सगळ्या ह्या भक्तिकांक तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर. माध्यम मुखांतरंग सर नव्यानाची मागणी उबारतल्या हर एकल्याची मागणी ऐकून घे. तांकां सुटका सोडवून सदी समाधान वाचावी लाभय सोमया. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळी सांगता मागया. म्हज्या मतीर काळो काडना, म्हजो बावार्थ दोडोन अभ्यासाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तुज्या बसतली पदवेन पयस जावन डाय. हे सदां म्हज्या काळजाच्या गुंडायत हांव तुका उलो मारता. आशा सणलेल्या बरो सुजवे करीत तेणें तुका देवान दिला. म्हजे जिणेचे कांटे कुंटे म्हज्या काळजाची कोट सणाव तुका भेटयता. तुज्या मोबायल बायपास ही नवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदार सुदारसन वर व्हडा पातीने तुजे कडेन म्हाका लोपकार तूं म्हाका जोड दी. अशें आमच्या सुमया जेजूचे महिमे वंदन नांव तुजे मजतीन अदीक अदीक परगटलेलें जावं. आमेन. कश्टासणी निराशेंत आसलेल्या जेजू मुखार बळादीक शरती जावन आसच्या बागे उजुता देवा. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. आमच्या बाप साहेबा बिस्प साहेबा हे फुडाऱ्यांक जेजून कृपा आनी मजतीन सांबाळचे खातीर. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. संवसाराचो उजवाड जावन आसच्या जेजू सुवार्ता समेस मनशां पावोवंक जेजून आपल्या शेतान वावराड्यान धाडचे खातीर. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. जेजू बऱ्या कवड्यान समेस लोकांक आपल्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन करा प्राजिताक आनी शांती समाधानाक हाडचे खातीर. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. बगेन कुटुंबां जियेल्ल्या सुमया जेजून आमची कुटुंबां मोगाची बिडारां करचे खातीर. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. सिरुल्या समेस बाबा त्याने बऱ्या मनाच्या मनशां जेजून सासणीक शांती निरंतर उजवाड लाभोवचे खातीर. आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. आमी समेस्त आनी जेजूच्या बळादी कृपेवरी देवसराच्या ताळण्याचेर संवसाराच्या बोलवण्याचेर आनी कुडीच्या अक्रमोडण्याचेर जैत वरच्या की आम्हा पासून जेजूला विनंती कर. प्रार्थुया. महिमेवंत धर्मदूत आनी रक्तसाक्ष बागे उजुता देवा, तुवें जेजूचो मोग जायते म्हटलाय तसो मोग आमच्या काळजांनी दुसडाय. पातकाच्या आनी स्वार्थाच्या वाटा सोडून माया मोगाचे रस्ते धरूंक आमकां बळ आनी गठाय दी. कश्ट अडकळी मदें निराशेन आनी कदी बेजारायंत तुजी कुमक आमकां सदांच मेळोवन दी. अशें ह्या जिणयेच्या पयनांत शबित्यान सुमकोन सर्गीं देवा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक निरंतर आराधन करूंक आमी पावोशी कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. इकडे परतोळे तांपया बाबानो भयणीनो, जायते बरेपण सांजुदा मारिफात आमच्या जिवितान जालां. भुरग्यांच्या जिवितांत ही जाला हे सर बरेपणाचो उपकार बावडया सर्गींच्या बापाक आमी अर्गां दिवया. दोगा जाणांक दिल्ले पयशे फाटीं मेळिल्ल्या खातीर, चवगां जाणां बरें काम फावो केल्ल्या खातीर, तेगा जाणां काजरी जोड्या भुरग्याचें देणें फावो जाल्ल्या खातीर, एकल्या बऱ्या कुटुंबाची सेरी फावो जाल्ल्या खातीर, तेगा जाणांचें पैन बऱ्यान जाल्ल्या खातीर, एकल्या स बाळंतेर बऱ्यान जाल्ल्या खातीर, एकल्याची गोमटेची शिरेची दूख गुणी जाल्ल्या खातीर, एकल्याच्या पाटीच्या कड्याची कुशीच्या बरींची दूख गूण जाल्ल्या खातीर, उतर प्रायाच्या आवयक बरी भलायकी फावो जाल्ल्या खातीर, एका भावान आमाल पिवणें उणें केल्ल्या खातीर सोडुल्ल्या खातीर, तशेंच एकल्या परगांवची विजा जाल्ल्या खातीर, तशेंच ती 20 आनी 13 जाणांनी मागीर उपकार फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. तांच्या खातीर, आमच्या खातीर आनी आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर सर्गींच्या बापाक, पुता, पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका अर्गां तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. हातोबा निरंतर अर्गां दिवया. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया, हालेलुया. मंगळ सोमया ह्या सगळे भक्तिकां तुज्या बेसावांनी बरयल्ल्या पासून, तांकां गुण केल्ल्या पासून, तांकां सुटका सोडून दिल्ल्या पासून, जैत्यवंत केल्ल्या पासून, विविध आधार आनी कृपा दिल्ल्या पासून, मदीं समाधान दिल्ल्या पासून, कुडीची बरी भलायकी दिल्ल्या पासून आनी सगळ्या राखून सांबाळिल्ल्या पासून, मेटा मेटांनी आमकां सांबाळिल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्गींचे बापा जेजू क्रिस्ता ते आमकां नव्यान जिनीत करून नव्या जिविताची कृपा तुवें आमकां दिल्ल्या की बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. सर्गींचे बापा तुज्या पवित्र सभेन बऱ्या गोळ्याच्या जतनेन आमकां सांबाळिल्ल्या की बापा बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा येनवन्याच्या कुटुंबा भगवंता देवाच्या मजतीन दुरुस्त केल्या आनी मुखार करूंक आशिल्ल्या उपकारां बसोत. बापा बापा भगवंत भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुजे थंय पातयेंतल्या सुखान आसतना कुमोक केल्या आनी कसणारी राशेन सांबाळून धरलेल्या की बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुवें तुज्या दैवी मोगान आमकां पातकां सुटका दिल्ल्या, दुबळी मतीक उजवाड दिल्या आनी कंदी दुखीन आमकां बुजवण दिल्ल्या की बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजूचे नवे तुवें देवसर अर्थ थरयल्याक आनी बिजूर काळजाच्या पवित्र आत्म्या दिवच्या गठायन भरल्या की बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. त्या पुंतळा सांजुदाच्या भक्तिकाची मागणी ऐकून तांची गणपेसराय पयस केल्ल्या खातीर बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां ते बघेवन दिता. जाग्यार सांजुदा मुखांत जायती अजापां केल्ल्या खातीर बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां सांजुदाच्या दिता. मजदतीन आपूण तळा सबार प्रगतीची कामां जारी केल्ल्या खातीर बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. सांजुदा मुखान आमी मागले सर तुज्या कुशेपरमाणा वेळा कळा तिकीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर बापा भगवंत देवा मारिफात आमी तुका अर्गां दिता. मिसर सांगाता मेळोवन सुमेर शिकलेले मागणे सांगाता मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या आमची तांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भावना पासत देवा लागीं आमी विस्वासान मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवारांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचे कश्ट करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पीत जाल्ल्या दाक्तेरां नर्सांक आनी सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्पर सक्कड पिडेस्तां ताळणी आनी पातकांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा तुज्या मनेन यादवरच्या पिडेस्तां जिविताची भरती भलायकी उडी आत्म्याची गठाय दी. आयक आमचे प्रार्थने सर्गी जेव्हा पायचे दिसा आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीची सते समाजारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्गीचे बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरले ते सव आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता तिथं ते समाजारी कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने मगळ बापा गांवांत तशें पर गांवांत फावो ते काम आसतना कुस्तूंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूळत करी तांकां बरें काम फावो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने दयाळ बापा फावो ती जिणी सांगातीन वा सांगाती मेळनासतना कुस्तूंच्या सर आमच्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी जिणी सांगाती वा सांगातीन मेळोन बरे कुटुंबाची जिवनचें देणें फावो कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा भुरग्याचें देणें आशिल्ल्या सर काजरी जोड्यांची मिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचें देणें तांकां फावो कर तांचो कुटुंबा संतोश चडय म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने आज भुरग्यां खातीर विशेष करून मागतना सर भुरग्यांक तुज्या कृपेच्या बेसांवांनी भर. जायतीं जाणां भुरगीं मोतीच्या पिडेन कुस्तून आसात, उडाच्या सकतेच्या अभावान ती आसात, विविध माध्यमाक ती बली जाल्लीं आसात, विविध संदर्भार डिस्ट्रक्शन आनी डिस्ट्रक्शन तांकां भोगलेलें आसा. सुमया जेजू ह्या सगळ्या भुरग्यांचेर भरपूर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी गुण करती देवी सकत तांचेर वत, तांकां आपूण आनी गुण कर, शिकोंक बरी मत उडासर सकत फावो कर आनी परिक्षा येवच्या परिक्षेंत बरे उसले मार्क्स घेवन पास जावंक तांकां कृपा आनी आदार दी म्हूण मागता हांव. आयक आमचे प्रार्थने बरी पिडेस्ताचे भलायकी तुजे भुरगे तुजी मजत मागतात, आमची मागणी आयकून घे. नमा राणी काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी पदेशेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिके ते तुजे काकूत जोडे आमचेर परती आनी हे पदेश उपरांत तुजे कशी सदीं पाव जेजूक आमकां दाखय. हे दयेळी हे मुगाळी तुला बी आमकार मरये. पिडेस्त आमच्या भाव भयणी उडास काडया. पिडेस्त आमच्या भाव भयणी खातीर त्रिंदादेची मजत मागून आमी सांगाता मागया. महिमा तुका सर पदवेदरा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमचे अस्कत मनशा सेम घेवचे तितलो ल्हानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गुण करून तुवें कशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आमच्या बुजवंदरा, कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळाती पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भूदयाळ बापा आत्म्याच्या संकस्तांनी आनी मतीच्या वा कुडीच्या पिडेनी कोस्तोच्या तुज्या साकरा आनी साकरणेचेर भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुवें रसिल्ल्यान तांकां नवो जेवन जिवा बरीत कर. अशें पातकान रिणी तळ जावं पिडे शिडेंतलें गूण जावन बेगीन आमी हर एकल्यानी भलायकी जुडूंक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबें आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. प्रार्थुया. भूदयाळ सुमया बाबा तांच्या बुजवणदारा तुजी मेत मेन नातलेली दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कोस्तूच्या तुज्या भुरग्यां तांचे राखण मोडवे सदां सांज समाधानान सांबाळून दीत. एकामेका सूख समजणी मारावयत पयस करून एकामेका काळजातून बगसून चिवून तांकां दार दी. आपल्या मुख कश्टा वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण बगोवन दी. तूं दयाळ सुमी सदां सांजे सांगाता राव. तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेंत सदांच तुका अर्गां दिवन दीत. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकून तो तुमकां मायपासून आनी काकुळतीन वागोवं. दुलोबायन तो तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवाचो एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत तुमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवेरो तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तोरान तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तोरो आनी तुमची राखण करूं. देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सिसां उजवाडान भरलें तो तुमचें तें आसचें सर वायट भस्म उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मगळ बाबरीन थोडी मिनुटां सक्रामेंता मुखार आमी करसया. जेजूची गुण करची ते सकत जेजूचें समाधान संतोष आपणाचें करून घेवया. सोमयाक आराधन करया. ताची बेसांव आमी जोडूंक दिमी घालून आराधन करून हें गीत आमी गावया. आराधना नमना आराधना नमना आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. बिरमोतीचो देव तूं, मोगाचें भंडार तूं, आमचेर काकूळत दाखयताय सुमिया. आमकां बेसांवांनी भरताय, आमकां गूण करताय, मेटा मेटांनी आमकां राखून सांबाळताय. तो देव, तुका आमी आराधन करता, तुजी स्तुती करता, तुका वंदिता. तूं देव आब्राम आसो, तूं देव इजाक आसो, तूं देव जाकोब आसो, तूं देव मोयजेसो, तूं देव सगळ्या प्रवाद्यांचो, आमा हर एकल्याचो देव. तो देव, हे देवाची स्तुती करता, हे देवाक आराधन करता. तुवें केल्लें सर मात कार्या पासून तूं आमचो देव म्हूण आमी परगट करता. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन, तुका जावं वंदन. करुणा सागर ನೀನಾಗಿಹೆ, ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ. ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿಯೇ, ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಯೇ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಸದಲ ಬಲ ಬಲಂದಲಲೈ. Hallelujah, Ergan Jesu, glab Jesu, ಆರಾಧನ್ Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. ಸದಲ ಬಲ ಬಲ ಬಲಂದಲಲಲಯ್ಯ, ಹಲ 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 ಹಲ. ಯೇಸು ಯೇಸು ವಂದನೆ. Ergan Jesu, glab Jesu. Thank you Jesus, praise you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. दुनिया तुम्हारी निरंतर. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, वंदन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. शदल बल ललंदललैया ललललैया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गां तुका सुमियान अर्गान तुका सुमियान जेजू, अर्गां तुका वंदन तुका सुमियान जेजू. वंदन तुका. हालेलुया, हालेलुया, hallelujah. Hallelujah. बसया. मगाच्या भाव भयणींनो, एक घडी भर सुमया पळय हांगासर सक्रामेंतांत आसलेल्या सुमयाचेर दिस्त घालया. आमच्या सुमयान आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण केलां. आज आमी हांगासर बसून आसा बांकार, आज आमी हांगासर आसा, आज आमी श्वास काडटा जाल्यार, भलायकेंत आमी आसा जाल्यार ह्या सुमयान आमकां दिल्लें वर्तें देणें. त्या पासून ताका आमी अर्गां दिवया, अर्गां दिवया. आमी आज मनशाक कुळां जायतीं ताणें नियमां दिल्यान, कानुनां दिल्यान, जायते आज मनशाक रिती रिवाज दिवन मनशाक उजल्या स्थानाक आनी पावंडाक ताणें पावयलां. त्या पासून आमी अर्गां दिवया. आज आमी मनशा बरी जियेता जाल्यार सुमयान दिल्लें आमकां वर्तें देणें. कित्याक मनशान आपल्या मनशाक आपल्या सारक्याचो स्वरुपाचो करून मनशाचो जीव, मनशाचो गौरव ताणें उखलून दाखयला. त्या पासून ताका अर्गां दिया. मनशा मुखान जायते बरेंपण आमच्या जिवितांत जालां. आवय बापूय, भाव भयणी खातीर, भाव भयणी खातीर, भुरग्यां खातीर, सगळ्यां खातीर आमी अर्गां दिवया, अर्गां दिवया. आज आमी कितेंय केलां जाल्यार सुमयेचे कृपे वरवीं, सुमयेच्या बेसांव आनी आशिर्वादांनी बरोवन केलां म्हणलें समजूंक आमी जाय. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, इगडी बोरदोळे दाबया, तुमच्या अर्दाचेर हात दवरा, सुमयेन केल्ल्या बऱ्यापणाचो उडास करा, उडास करा. तुमच्या पुता बसो, तुमच्या दुये बसो, तुमच्या भुरग्यां बसो, तुमच्या आवय बसो, भावा पयसो, भयणी बसो, तुमच्या पती पतीने बसोत देवाक अर्गां दिया, अर्गां दिया. तुमी अर्गां दिल्ल्यान परतून तुमी जोडून घेतात, तुमी अर्गां दिल्ल्यान परतून आशिर्वादान तुमी बेसांवां जोडून घेतात. हे वतीन मोतीन दवरा, सुमयाक काळजांतान तुमी अर्गां दिया. उबी रावन ताळयो पेटोवन ही गीत आमी गावया, अर्गां दिवया. उबी रावया, ताळयो पेटया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडया. सगळीं अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताच्या नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडोया. सुमी आमच्या जिवितांत जायती विचित्र कामां केल्या. महिमे वरून तेजें नांव राखून वेला, सांबाळला, आदार दिला, कृपा दिल्या, विविध मनशां मुखार ताजो मोग आमकां वांटून दिला. त्या पासून सुमी तुका आमी अर्गां दिता, तुजी स्तुती करता. आज आमी हांगासर आसा, आज आमी हांगासर तुजी स्तुती करता जाल्यार हें वर्तें देणें तुवें आमकां फावो केलें. तुवें केलें सर बरेपणा खातीर सुमया, तुवें केलें मात खरयां खातीर, तुवें दिल्ल्या भलायके खातीर, समाधाना खातीर, जैता खातीर आमी तुका अर्गां दिता, स्तुती करून आमी गायता. सुमयान केल्यांत कितली विचित्रां, देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा गाजतात ताची कृत्यां, मनाक ताच्या आमी गावया. सुमयान केल्यांत कितली विचित्रां, देखा तुमी ताची विस्मिता, महिमा गाजतात ताची कृत्यां, मनाक ताच्या आमी गावया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडोया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या, ताच्या नांवाची स्तुती करया, ताका नावाडून महिमा दिव्या, ताचे समोर आमी सरपडोया. Alleluia amen alleluia, alleluia amen alleluia, alleluia amen alleluia, alleluia amen alleluia, alleluia amen alleluia. आमच्या सुमयाची स्तुती करूया. आमचो देव आमच्या मध्ये उंडर रुपार हजर आसा. आमच्या काळजांत तो आसा, आमच्या मतींत तो आसा, आमच्या मनांत तो आसा. सर्वशक्त देव तो, सर्वपदवेदार बाप तो, पवित्र आत्मो आमच्या मध्ये आसा, आमच्या संकर आसा. ते देवाची स्तुती करूया. या आमी alleluia, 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 alleluia. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, वंदन जेजू, praise you Jesus, thank you Jesus, love you Jesus, adore you Jesus. Hallelujah, hallelujah, येसुवे, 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 आराधना येसुवे. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गां तुका सुमयां जेजू, अर्गां तुका सुमयां जेजू, नित्ता तो बरी. अर्गां तुका सुमयां जेजू, अर्गां तुका सुमयां गुलाब तुका सुमयां जेजू, गुलाब तुका आराधन तुका सुमयां जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. बसया सगळो बाबडीनो परत एक घडी पोर आमी आमची दिस्त सुमयाचेर कसया. पळया जेजू देवाचो पूत न्ही गी, मनशाचें रूप घेवन पाप सादो जावन आमच्या मदें जियेलो. ताचे सांगात आसले ते 12 जाण शीस, डॉक्टर इंजिनियर न्ही, व्हडले व्हडले MBA, व्हडले व्हडले डिग्री काडून गेले न्ही, मासली पाकतले पापाचे कळ्ळें गी. शास्त्री फरिजावांक ताणें ताचे शिस्त करूं ना, व्हडले व्हडले पंडितांक विद्वानांक ताणें ताचे शीस करूंक ना. ताणें शीस केल्लें कोणाक? पापाच्या साद्या लोकांक. कित्याक? देवा मुखार मनशाचें काळीज उरतें, तकलेच्या की काळीज. मनशान मोगाळी जाय सय, मोगासो जाय सय, मोग आसा जाय. कळ्ळी? दोन तरान उलोवचें आहा मनशान. एक तकलेन तान उलोवचें आसा आनी एक काळजान तान उलोवचें. खंयचें उलोवणें बरें? आं, काळजान तान उलोवचें बरें. तें कर नजो, हें कर नजो, हें कर नजो म्हणून आनी बोंबरीन तें खंयचें? तकलेन तान. तें कर नजो पुता, तें सामानी. कळ्ळें? तें केल्यार पाड जाता. तें उलोवणें काळजाचें. देखून आमी काळजाचें मनीस जावंक जाय. जायते फावटी आमी तकलेचे जाता, बुदवंतकायेचे जाता, आंगातान उलयता आमी, आंगातान न्ही. देखून आमी हेरांक दुखयता, हेरांच्या दोळ्यांत दुकान देंवयता. सुमेलाचें बक्षाणें मागीर आमी पयल्यान पयलें ताका फावो तो जागो दिनातल्या खातीर, तो सापत कितें म्हूण समजनातल्या खातीर, सुमयन आमकां विशय उगोवंक सांगला कित्याक म्हूण समजनातल्या खातीर, सुमयन तो दीस भगवंतपणी करसूंक सांगला कित्याक म्हूण आमी समजनातल्या खातीर. बक्षाणें मागीर मनशा जिवाक गौरव दिवना, रिती रिवाच्यो म्हणून तेच्या फाटल्यान धांवल्या हांव, कानूना गिनुना म्हणून ताच्या फाटल्यान धांवल्या हांव. सुमेलाचें बक्षणें मागीर. क्लोज your eyes, दोळे दापा, हरद्याचेर तुमचे हात दवरा. इतल्यान म्हाका सोम्या म्हजी काकुळत कर, म्हाका सोम्या म्हजी काकुळत कर, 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 सोम्या म्हाका बक्षी, सोम्या म्हाका बक्षी, सोम्या म्हाका बक्षी, सोम्या म्हाका बक्षी, सोम्या म्हजी काकुळत कर, सोम्या म्हजी काकुळत कर, म्हज्या पतीची काकुळत कर, म्हज्या पतीची काकुळत कर, म्हज्या पतिणेची काकुळत कर, म्हज्या पतिणेची काकुळत कर, म्हज्या पुताची काकुळत कर, म्हज्या दुवेची काकुळत कर, म्हज्या भुरग्यांची काकुळत कर, म्हज्या भावाची काकुळत कर, म्हज्या भयणीची काकुळत कर. म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी, पतीक बक्षी, पतिणेक बक्षी, पुताक बक्षी, दुवेक बक्षी, भावाक बक्षी, भयणीक बक्षी, आवयक बक्षी, बापायक बक्षी, बक्षी जेजो, बक्षी जेजो. काकुळत दाखय मागा, मागा तुमी मागा. आनी तुवें उडास कडा, उडास कडा. सुमयान जेजू, सुमयान जेजू. जायते फावटी आमी आमच्या उतरांनी, मतीच्या उतरांनी, चिंतनाच्या उतरांनी म्हज्या भावा भयणीक, आवय बापायक, भावा भयणीक, पती पतिणेक, भुरग्यांक दुखयलेलें आसा. सोम्या म्हाका बक्षी, म्हाका बक्षी सोम्या. हांव मस्यन मी. काकुळत, काकुळत म्हजी कर सोम्या, काकुळत म्हजी कर, काकुळत म्हजी कर सोमिया, काकुळत म्हजी कर सोमिया, काकुळत म्हजी कर सोमिया. मगळ सोम्या, तो दीस पवित्र, तो दीस साब्बत असो, तो दीस तुजे सवें करसूंसो, तुजी आशिर्वादां जोड घेवनसो आनी म्हज्या जिवितान लग्ती करून त्या मुगल्या दिसांनी आमी तो दीस करसूंसो, ती सकत करसूंची. देखून हो दीस तुवें दिल्लोय. तुजे विण आमी कितेंच करूं शकना, सर तुजे सगळीं आमी करूं शकता. तुजी कृपेची सर ह्या दिसा साबताच्या दिसा आपणो सुकून पडल्या खातीर, तो दीस तुज्या खातीर आमी दिनातल्या खातीर, ह्या दिसाचो पवित्रपण आनी म्हत्व आमी समजूनातल्या खातीर पश्चाताप पावता सोम्या. बक्षणें मागता, तुका दूख दिलां सोम्या, तुका अखमान केला. बक्षणें मागून म्हणटा म्हजेर, म्हज्या सगळ्या कुटुंबाचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर तुजी काकुळत दाखय. काकुळत म्हजी कर सोमिया, काकुळत काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया. मगळो जेजू, म्हजो राग, म्हजो स्वार्थ, म्हजो मसर, म्हजें जिद्द हें सगळें म्हज्या तकलेंत हांव आयलां. जायते फावटी तीक्ष्ण उतरांनी म्हज्या भाव भयणीची, आवय बापायची, पती पतिनेची काळसां दुखयल्यांत, मनां दुखयल्यांत, सुनेरी जावयांची काळसां मनां दुखयल्यांत. सोमया म्हाका बक्षी, बक्षी सोमया, म्हज्या उतरान आनी करणेन तुका आनी पेल्याक दूख दिलां सोमया, बेजाराय दिल्या. मनशा जिवाच्या की सर वस्तूंच्या फाटल्यान, मनजाती फाटल्यान आनी संवसारी संगती फाटल्यान आमी गेल्या. वस्तूंक गमन दिलां, वस्तूचो मोग केला, मनशाचो तिरस्कार केल्ल्या खातीर पश्चाताप पावता सोमया. बक्षणे मागता हांव, काकुळत काकुळत दाखय. काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या हात आमच्या आदाराचेर दवरया, आमचें समर्पण करया. ह्या वखदां समर्पण करया, सगळें आमचें जिवीत समर्पया सोमयाक. सोमया, हांव एक मनीस, हांव एक रचन, तूं रचणार, हांव कांयच न्ही, हांव ताकडेक लागिल्ल्या धुळीच्या कणा परी, हांव गटारान आसल्या किडा परी, कांयच न्ही. तुजे मुखार हांव धूळ, तुजे मुखार हांव उदका वयलो बळबळो, नथींग. देखून तुमचो सर्वस्व हांव. फाल्यां जीव आसा, हांव मरण पावता तें नेणा सोमया. म्हजें जिवीत तुज्या हातान समर्पिता, समर्पिया. तुमचें जिवीत समर्पिया, माथ्याच्या केंसातून पांयाच्या नाकशे पर्यंत तुमची सगळी कूड सोमया समर्पिया. सोमया लागीं म्हणा, आपड सोमया, आपड, हांव गूण जातलो. सोमया, तुवें आपडलें पिडेस्तांक, कुडे बारती म्याक तुवें आपडलें, आपडलें. कुडे बारती म्हणालो, सोमया, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूळत कर. आनी तुवें म्हणलें, कितें जाय? म्हाका दिश्ट जाय. तुजी तेंपी मातयेन बुडयली आनी ताच्या दोळ्यां सारयली. बेसाच्या तळ्या लागीं आकुडलेल्या आतांच्या मनशाक तुवें म्हणलें, हांवें कितें करीसे? आनी तो म्हणालो, हांवें उदक आपडीसे ये म्हणालो. आनी तुवें तसो आदर उखरलें. पेद्रूची ससुमाय आसली, तापान वळवळताली आनी तिचो ताप तुवें आपण गूण केलें. रक्तस्राव स्त्रियेक आपडलें आनी तें गूण जाली. जायते पिडेस्तांक आपडलें जेजू, आपडलें. जायराच्या धुवेक तुवें आपडलें, ती जीव जाली. नाही गो, आमच्या विधवेच्या पुताक तुवें आपडलें आनी तो उठोन बसलो. आपड जेजू, आपड म्हाका, आपड पतीक, आपड पुताक, आपड धुवेक, आपड आवयक, आपड बापायक, आपड भयणीक, आपड भावाक, आपड. टच, टचस लॉर्ड, मागा, टचस. आपड जेजू आनी हांव बरो जातलो. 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 आपड जेजू आनी हांव गूण जातलो. आपड जेजू आनी गूण जातलो. आपड जेजू आनी गूण जातलो. आपड जेजू, आपड जेजू आनी हांव गूण जातलो. म्हाका आपड जेजू, म्हाका आपड जेजू, म्हाका आपड जेजू, म्हाका आपड जेजू. म्हज्या पतीक आपड, म्हज्या पतीक आपड, म्हज्या पतीनेक आपड, म्हज्या पतीनेक आपड, म्हज्या पुताक आपड, म्हज्या धुवेक आपड, म्हज्या भावाक आपड, म्हज्या भयणीक आपड, म्हज्या आवयक आपड, म्हज्या बापायक आपड, म्हज्या सेसमराक आपड. आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू, आपड जेजू. Touch us Lord, touch me Lord, touch me Lord, heal me Lord, heal me Lord. आपड जेजू, ಮುಟ್ಟಿ ಯೇಸುವೆ, ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸು ಯೇಸುವೆ, ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸು ಯೇಸುವೆ. आपड जेजू, आपड जेजू, आपड, आपड जेजू. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो जातलो. तुमची सगळी पिडा शिडा सोमयाच्या पांयां तळा समर्पिया. हे बघता तुमचे आमचे हात धरून भक्तीने गीत गावया, आपड जेजू, आपड. आपड जेजू म्हाका आपड. आपड, जेजू, आपड. अमोलिक्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू, गुण कर. जेजू म्हाका गुण कर. सगळे पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू आपड. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तेलाय. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू गुण कर. जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा सगळी पिडा म्हजी तूं निवार. म्हजी तूं निवार. पत्के प्रद्वारे स्त्रियेन तुका आपडली समिया आनी ती बरी जाली. कश्ट केल्यार तुवें बरें केलें. बावडटाना आज सोमया तुका आमी आपडता. तुज्या पांयां तळा सरपडोन आमी आसा. सोमया जेजू, सोमया जेजू, आमच्या मागण्याक तूं कान दी. आमच्या मागण्याचो आवाज तुका पावों दी. दुनिया जेजू, आमच्या मागण्याक तूं गुमान दी. कुरपेची सर म्हज्या जिणयेंत, म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या जिवांत ती सदांच वाळोवन दी. सोमया वाळोवन दी. म्हाका गुण करून दी. म्हाका समजणी गिन्यान दिवन दी. म्हाका बादशावी दिवन दी. सुटका दिवन दी. संतोष दिवन दी. समाधान दिवन दी सोमया. पक्की स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले. कश्टल्याक तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोमया पडटा. पांयां तळा सरपडटा. पांयां तळा तुज्या सपडटा. सोमया जेजू. सोमया जेजू. ताळ्याक म्हज्या कान दी. ताळ्याक म्हज्या कान दी. दुनिया जेजू. धनिया जेजू. मागण्या गुमान तूं दी. मागण्याक गुमान तूं दी. कुरपेची सर कुरपेची सर जिणयेन म्हज्या जिणयेन म्हज्या सोमया सदांच वळोवं दी. सोमया सदांच वाळोवं दी. कुरपेची सर जिणयेन म्हज्या कुरपेची सर जिणयेन म्हज्या सोमया सदांच वळोवं दी. सोमया सदांच वाळोवं दी. आपड जेजू आपड. आपड जेजू म्हाका आपड. अमोलीक त्या रक्तान तूं तेलाय. अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू गुण कर. कर जेजू म्हाका गुण कर. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हर हर सदाला बला बला बलंदला. आपण जेजू आपण हे सगळे भक्ती गंगा पण गुण करची देवी सगळ्या शिरा शिराने वळय. तुझे पवित्र रंग शिरोन नितळ कर. तुझ्या नावात नका गुण कर. तुझ्या नावात नका सुडका दी सुडवण दी. तुझ्या बेसवानी भर सोमया. तुझ्या कृपाला सर वाईट शक्ती कोणे शक्ती देव सराच्या नाट्या तळण्यात माठ पत्रात नका निवार. तुझी कृपा दी तुझी सकस सोमया. तुझ्या ಬೆಸವಾನಿ आपण आपण ಜೇಸು आपण ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ तुझ्या पवित्र रक्तातून नितळ कर. आपण जेजू touch them, touch them, heal, heal them Lord. सगळ्या भक्तिका तुझ्या आशीर्वादाने भर. माध्यम मुखात रंग सर नव्यान करतात आराधन करतात. सगळे भक्तिका आपण विविध पिढ्या ओळख झाली आसात. मदीच्या पिढ्यान कष्ट दिली आसात. विविध पिढ्यान ओळख झाली आसात. तांकां हर एकल्यांक सुटका सुटका सुडवण लाभय समया. तुझ्या बेसवानी तांकां भर. ल्हान भुरग्यां खातीर मागता आसतना आज भुरग्यांक तुझ्या कृपा बेसवानी भर. गुण करची सकत लाभय सुटका लाभय. मदीच्या पिढ्यान तांकां मुक्त कर. घरच्या माध्यमा वळख जाल्ल्या तांकां तुका सुटका सुडवण लाभय. गुण करची सकत लाभय आशीर्वाद लाभय. ताची जिवीत नंदन कर. शिकोवंक उगडासाठी सकत जिवीत लंबाड कर. तुका जावं महिमा तुका जावं आराधना उगडाप. हालेलुया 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 हालेलुया. उलो मारा उलो मारा निरंतर हात उलो मारा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू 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 दाविदाच्या पुता या सगळ्या भक्तिकांचेर तुझो आशीर्वाद कर. तुझी गुण करची सकत लाभय आशीर्वाद लाभय सोमया. Touch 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 them, heal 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 them Lord. Hallelujah hallelujah hallelujah. आमच्या हात आमच्या तकलेचेर दवरया. सुमेलकचे बक्षणे मागया. पवित्रत्म्याची कृपा मागया. हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या म्हणा. हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या, हे पवित्रत्म्या. म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये, म्हजे थंय ये. म्हज्या मनांत ये, म्हज्या मनांत ये, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या काळजांत ये. म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या कुडींत ये, म्हज्या रक्ताच्या थेंब्या थेंब्यांत ये, रक्ताच्या कणा कणांत ये, हाडाच्या सदा सदांत ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या पती थंय ये, म्हज्या पतीनी थंय ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या पुता थंय ये, म्हज्या दुये थंय ये, म्हज्या दुये थंय ये, म्हज्या पुता थंय ये, म्हज्या भुरग्यां थंय ये, म्हज्या भुरग्यां थंय ये, म्हज्या आवय बापाय थंय ये, म्हज्या आवय बापाय थंय ये, म्हज्या भावा थंय ये, म्हज्या भयणी थंय ये, म्हज्या भावा थंय ये, म्हज्या भयणी थंय ये, म्हज्या शेत थंय ये, म्हज्या दुस्माना थंय ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, गुण करूंक ये, गुण करूंक ये, गुण करूंक ये, समाधान दिवंक ये, संतोष दिवंक ये, बाचावी दिवंक ये, सुडका दिवंक ये, सुडका दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, सणवाय दिवंक ये, जाणवाय दिवंक ये, विविध विघ्नांते निवारूंक ये. हे पवित्र आत्म्या, समजणी दिवंक ये, समजणी दिवंक ये. तुझे जिवी आमचे जिवीत तुझ्या फळांनी भरूंक ये, फळांनी भरूंक ये. आमचे जिवीत तुझ्या देण्यांनी नेटोवंक ये, देण्यांनी नेटोवंक ये. सुडका दिवंक ये, बाचावी दिवंक ये, सोडवण दिवंक ये. हे पवित्र आत्म्या, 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 समाधान दी, भलायकी दी, संतोष दी, बेसावं दी, बेसावं दी. हे पवित्र आत्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर, तुझ्या कृपेच्या बेसावानी भर. या सर भक्ती माध्यमात निगतीन आसून हांगासर हे नव्यान करता, तुझी कृपा मागता, तुझे बेसाव मागतात. सगळ्या तुझे भरपूर आशीर्वाद घाल, आशीर्वाद घाल. पवित्र आत्म्या, तांच्या मुखल्या रावन तांकां वाट दाखय, तांच्या फाटल्या रावन संरक्षण कर, तांच्या बगले रावन तांकां संगाती, तांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद लाभय, आशीर्वाद लाभय. आपण आपण पवित्र आत्म्या, touch, touch, touch them, heal, heal them, Lord. आपण आणि गुण कर जेजू, मोठी गुणा पडीसी touches. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, पवित्र तेलाची मागणी आमी करता. तुमचेर पवित्र तेलाची मागणी करतना जेजूचो दैवीक स्पर्श तुमकां जातलो. ताजी गुण करची दैवी सकत तुमच्या शिरा शिरांनी वाळटली. तुमकां सगल्या पिडे शिडेंतले तुमी गुण जातल्यात. वर्तान ह्या पवित्र तेलाची मागणेंत वांटेली जावची. पवित्रात्म्या देवन ये, दैवीक सत्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवन ये, नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. पवित्रात्म्या देवन ये, दैवीक सत्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवन ये, नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. दी तूं म्हाका तुजी समजणी, शांती समाधान जियेवंक जिणी. धाड तूं म्हजे तुजी सादेणी, सेवक जावन जियेवंक विश्वासपणी. पवित्रात्म्या देवन ये, दैवीक सत्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवन ये, नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. कश्टांतल्यान तूं सवकासाय लाभय, रडटेल्यांक तूं भुजावन लाभय, तकलेल्यांक तूं विशेव लाभय. काळजामची तुज्या मोगान पेटय. पवित्रात्म्या देवन ये, दैवीक सत्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्रात्म्या देवन ये नवें जिवीत म्हाका लाभोंक ये पवित्रत्म्या देवन ये दैवीक सत्तेन म्हाका बरोवंक ये पवित्रत्म्या देवन ये नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. हालेलुया हालेलुया हालेलू हालेलू हालेलुया हालेलू हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलु हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू वंदन जेजू वैभव जेजू हालेलुया हालेलुया. हाला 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 शादला वला ला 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 ला. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका वंदन तुका सुमियान जेजू वंदन तुका आराधन तुका सुमियान जेजू. आराधन तुका हालेलुया. हालेलुया. निट्टातू बरया निट्टातू बरया सुमियान आमकां केल्ल्या बरेपणा खातीर आनी सोनिया सोमियाचो अनुभव आमकां जालो जाल्यार सोमियाक दिन वासून दोन वटल्यान ताळयो भेटया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. Hallelujah hallelujah. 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 सोमियाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साष्टांग नमन करुया पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदार्या सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यांक बावडताचे बळ दिव्या जशें बापाक तशें पुताक उल्लासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सजना सजनाक एका ताळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिताक समसमी नावार्ता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या क्रिस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजें सोडवण सबळ सदां आमचें तें आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेना मान करूंक आमकां आवो कर. तुजो दीस पवित्रपणी सांबाळूंक ह्या दिसा पवित्रपणान मान आनी गौरव दिवन तुजे सवय ओ दीस करसून तुजी कृपा तुजो आशिर्वाद तुजी बेसांवां भलायकी जोड घेवंक आमकां भोव जायशें आमी वावरिशें कर. मनशा जीव जावन आसा तुवें दिल्लें वर्तेन देणें तुज्या सारक्या संवसार उपाय सुजाल्ल्या मनशाचो मोग करूंक तांकां मानान आनी गौरवां लेखून आनी आमकां तुजो मोग एकामेका थंय वांटून घेवचें देणें सदांच आमकां रोता जावं दी म्हूण आमी मागता. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उबी रावया. सदीं जावं सोमयेचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदां. सदैव जावं सुमयेचें हे नांव. श्लोक 3 पटी म्हटल्यान आमी म्हणया. सदीं जावं सोमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. सदीं जावं सोमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. सदीं जावं सोमयेचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें आतां आनी नांव. सदां सर्वदा. सदैव जावं आतां आनी सुमेचें नांव. सदां सर्वदा. सदैव जावं सुमेचें सदीं जावं नांव. सोमयेचें नांव. आतां आनी सदां. Hallelujah. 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 मोगाच्या भाव भयणीनो, भोवभक्तीपणांत ह्या मिसांत नव्यान सक्रामेंताच्या आराधना वांटिल्ली जाल्यार तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता, शाबासकी पडयता, देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या खातीर सदांच मागता. हांव तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. निमाणें गीत. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता, तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. सोम्या हांव येता तुका अर्गां दिता, तुजें नांव गाता, माया मोगान हांव जियेता. मोगाळ पुत्रा सवे हांव आशिर्वाद दीव आमकां. बगेन कुर्साचे कुरवेन यो आमकां आमचे देवा आमचे दुस्पनन ते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो, तुमी जाणात सांजुदाच्या पूण तळ भोव पवित्र तळ. तुमची तेसावां, तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांत्र मेला मुखांत्र धाडटात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळांत तावन येदोळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायतें बरेंपण तुमकां भोव जालां. ह्या बरेपणाचो उपकार जावन ह्या पुणतळाचो मोग करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायतीं प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात, तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशयता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कलाचो वावर जावंक आसा, ह्या पुणतळाचें मेंटेनन्स आसा, हें सगळें तुमच्या उदार मनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्लें एकावंट नंबर आसा, ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजें नंबर आसा, ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करून तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा, देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं.